भाई कितें जालां आमी पळयलां की तुमी आतां सगळे ज्वेलरी एसोसिएशनाचे मेंबर्स आनी सगळे शॉपकिपर्स आहा म्हापशेचे. आमी आयकलां की तुमचे वांगडी आहा पळय तांकां दोगांक कितें तरी अरेस्ट केला म्हणून आंध्राचे पुलीस येयले आनी हांगासर एक्झॅक्ट हो मॅटर कितें म्हणून हो आता हे अशें चल्लां की फक्त हे लोक भायल्यान पुलीस येतात, चोर येतात, बोट दाखयतात आनी लोकांक धरून व्हरतात. म्हणजे कारागिरांक आमच्या धरून व्हरतात, शॉपकारांक बोट दाखयतात आनी व्हरतात. पूण अशें जावं उपकारना. पळय आतां कोणूय आयल्यात सिव्हील ड्रेसान आयल्यात, आमच्या पुलीस स्टेशनान इन्फॉर्म केला काय ना, आमचो गोंयचो काय एकटो पुलीस कोण नाशिल्लो, ते डायरेक्ट आयल्यात, ताका येयल्यात आनी घेवन आयल्यात पुलीस स्टेशनार कितें. आनी आमी म्हणटा पळय तुमी आतां पळय येतात, कोणूय येतात, बट चोर बोट दाखयता आनी तुमी येवन व्हरतले, इतले भांगर दिला तितले भांगर दिला म्हणून येवन व्हरतले. प्रूफ करात न्हय, तेणें घेतला की घेवना ते प्रूफ करा न्हय. कितें मॅटर कितें हो एक्झॅक्ट ते म्हणटात की हो एक मनीस कोण घेवन आयल्यात आनी ते सांगता हेका आमी भांगर ताका विकला म्हणून तेणें. ओके कितें तेणें ताका भांगर विकला म्हणटा. तो म्हणटा आपणें ताका भांगर कांय विकूंकूच ना, घेवकूच ना तेजे आनी कांय ना. बेटे चोर येयलो, कोणूय आनी बोट दाखयलो, कोणूय आयलो आनी बोट दाखयतलो आनी आमकां कारागिरांक धरून व्हरतले जावं शॉपकारांक धरून अशें जावं उपकारना न्ही. येवन हे प्रत्येक टायम हांवें खूब खेप आयकता की प्रत्येक टायम आयल्यार चोरान बोट दाखयलें की मनीस आमी चोर दाखयतात. म्हणजे आमी सगळेच घेतलेले भशेन आमचो वेव्हार आसा, भांगर घेवपाचो, काम करपाचो, घेवपाचो देवपाचो वेव्हार आमचो, वेव्हारूच भांगराचो. आतां फुडलो समोरचो मनीस चोर येता कितें येता तें आमकां कळना न्ही. आनी हे कोणूय येतलो बेटो म्हज्या दुकानान भितर सरतलो, येतलो आनी वतलो आनी परत येवन तो म्हाका बोट दाखयतलो की हांवें हेका भांगर विकला म्हणून. अशें जातलें कशें? ताका लागून येवन सारकें प्रूफ करपाचो. प्रूफ करून जर खरोखर त्या भुरग्यान जावं कोणें आमच्या कोणें घेतला जाल्यार व्हरता ती वेगळी गोश्ट. दाखयतले बेटे बोट दाखयतले आनी व्हरतले अशें जावं उपकारना प्रत्येक टायम. बाय तुमचें नांव सांगा पयलीं. माझे नाव औदुंबर पिंगुळकर, प्रेसिडेंट तुम्ही. ओके आता मेन तुम्ही म्हापसा प्रश्न जमले पाहिजे हेजें एक्झॅक्ट स्टार्टींग कारण कितें जाला कितें. आमचो उपाध्यक्ष आसा कमलेश, ताका ते आपयला तेंच्यांनी आनी डायरेक्ट तांकां दोगांयकूय अरेस्ट केला. कोणे आपयले? पुलिसांनी. ते आंध्र प्रदेश धांक सुमार, सकाळी 10 सुमार. म्हाका तेचो कितल्यान तरी मागीर फोन येयला. ओके आंध्रा पुलिसांनी आपयले. आंध्र पुलीस. ओके आनी कितें सांगले? आनी तुमी गोल्ड घेतला म्हणटाले, तो 150 ग्राम घेतला म्हणटा. ते तो 150 न्ही, ते 1 किलो सांगले तर आमी मान्य करपाचे. फाल्टी अशेंच जालें. आनी आमचो कारागिराचो असोच जाल्लो प्रॉब्लम. म्हणजे आमी अशे लोक जमले, ते व्हरतात डायरेक्ट तांकां घेवन वयता म्हणटात. प्रूफ बी कांय ना. आतां येयल्या ते सिव्हिलान येयल्या, कार्ड ना कांय ना आनी तेणे अरेस्ट वॉरंटूय दाखयना ते. कशें कितें आमी ताका व्हरून दिवपाचें ना. आमी आतां जमले, आतां आनीक लोक येतले आमच्या. आतां कोणाक तेंच्यांनी अरेस्ट केला आंध्र प्रदेश पुलीस? कमलेश चोडणकर. आनी दुसरो कोण? दुसरो प्रितम मोराचे. ओके सो तेंचेर कितें आरोप आसा हो मेन? भांगर का तेंच्यांनी घेतला खंय, हे चोर खंय, त्या चोरा कडल्यान काय 150 ग्राम भांगर विकला म्हणटा. चोर कितें सांगता पळय ते हे आयकतात. चोरान तेंच्या कडेन भांगर विकला? हय. ओके आनी तेंच्यानी ते घेतला म्हणून सांगतात ते. ओके पोलीस सांगतात ते. पुलीस आंध्र प्रदेश आमची गोंयचे न्ही. सो ह्या कारणान लोकांनी तांकां आतां अरेस्ट केला? अरेस्ट केला. ओके आतां तुमचो डिमांड कितें म्हणून? आमी ताका व्हरून दिवचें, ते बेट्याच सांगतात व्हरून दिवपाचें ना. जो पण ताका प्रूफ करनी खरो ताणें भांगर घेतला कितें आसा पळय तेणी. ते बेटे घेतले आनी 2 किलो विकले म्हणटले. आमचे थोडे आटणीकार आसात तांकां तशेंच केला फाटी हॅरेसमेंट करतात ते. ना आतां कितें म्हणटा ते दोगांनी 150 ग्राम कितें जी मागीर काय आमी तांकां सोडटा म्हणटा. भांगर दी म्हणटा पयलीं. आमी ती व्हरोकूच दिवचे ना, कारण भांगर नाच न्ही तेंच्यांनी घेवन. खंयचे दितले? आतां 1 ग्रामाचो रेट आसा 12,000 रुपया. 1 किलो जाल्यार आज कितले 1,20,00,000 जाले. खंयचे दितले? फाल्यां काय ते म्हणटले 1 किलो दिला म्हणटले. कशें दितले आमी? दिवकूच शकना. आतां हेचो कंप्लेनंट कोण? कंप्लेनंट कोण तो कांयच ना तेंच्या कडेन, कांयच ना कंप्लेनंट. आंध्राच्यान फक्त ते चोराक घेवन आयल्यात आनी बोट दाखयतात बस. चोराक घेवन येयला? हय, चोराक घेवन आयल्यात आनी बोट दाखयतात. तेंच्या कडेन कितें प्रूफ आसा पूण कितें केस रजिस्टर केल्या हेचेर तेंच्यांनी? कांयच ना. ओके कांयच ना तेंच्या कडेन. सो आतां ते दोगांक व्हरता हांगासरल्यान? हांगासून व्हरता म्हणटात लोकांक. ओके सो तुमी आतां तो आमचो देवेंद्र फडणवीस तेंच्यांनी महाराष्ट्रान एक केलो कायदो, 411 कलम आसा न्ही, जो पर्यंत तो प्रूफ जायना तो पर्यंत व्हरूंक मेळना. अशें तशें आमच्या गोंयच्या सीएमानूच तशेंच करूंक जाय. आतां आमचे फाटी फूड फेस्टिवल आमचे करपाचे आसले, तर आमी फुडें धुकले तेन्ना आमी ते महाराष्ट्र सीएमाकूय हाडपाचे आसले. आमच्या सीएमाक अशें सांग तुमी आनी तो कायदो हांगा कर गोंयान अशें आमी सांगपाचें आसलें. पण आमचो प्रोग्राम आतां फुडें धुकलो आनी सीएमा कडेन आमची मागणी आसा ती फुडें. हे आतां दोगांक तुमचे अरेस्ट केला पळय तेंचें काम कितें? तेंचें गोल्ड स्मिथाचें दुकान आसा की कितें? कारागीर. ओके आनी हो तेच्या कडेन कितें काम करतालो? काय ना, काम बीन काय ना, कांयच ना. तो त्याच्या कडेन आतां कामाक म्हणून येयल्लो पयलीं तो. तेणी त्याच्या कडसून पयशे म्हणजे पॉलिश करपाक म्हणून येयल्लो तो. आपण पॉलिश काम करता म्हणटा तूं कर. आमी कितें केलां, कार्डां केल्या पयलीं. तो आतां उपाध्यक्षांनी कार्ड करतले असले आमी आनी मागीर ताका घेतले असले. आनी तेणी तो पर्यंत ताका कितें म्हटलें, आपल्या तुका 20,000 रुपया दिता कामा खातीर सामान हाडपाक. तो 20,000 घेवन गेलो तो
आणि आता तो म्हणतो ते एका आपण भांगार विकला म्हणता. अच्छा, म्हणजे तो पहिलो येयलो की आपलं काम जाय म्हणून. हय. आणि म्हाका तो आता वेगळो सांगता, पुलीस म्हणटा तू ताका विचार, तो म्हणटा सत्यहिरान रावलो म्हणटा आपण 4 महिने आपण सत्यहिरा हॉटेलान रावला म्हणटा. तर सत्यहिराचं फुटेज बी काढून दाखवूंक जाय न्ही आमकां तेंच्यांनी. तो म्हणटा परत 4 महिने मागीर 2 महिने तो पैसे कितें केले, तो म्हणटा आपण पैसे कॅसिनोन घातले म्हणटा. तो सांगता तो मग कॅसिनोन वचून इन्क्वायरी करूंक जाय न्ही. ही केन्नाची केस आता ही सगळी? आता 23 म्हणटा ती 2023 2023ची म्हणटा तो पुलीस म्हणतात ते. अच्छा, म्हणजे तो त्याच्याकडे कामाक जो आता एक्यूज आसा पळय वो तुमचो तो आता कामांक बी कांयच ना. कामाक नासलो, कांयच नाच नाच फक्त येता म्हणून सांगलेले. येता म्हणून सांगलेलें. ओके, आणि त्या कारणान लागून सामान हाडपाक त्याने पैसे पैसे दिले. दिले तो पैसे घेतले ते आणि गेलो. गेलो. ओके, आता तुमचो डिमांड कितें हांगासर? आमी ताका व्हरोन दिवचे ना आणि भांगारूय ना, तूं घेवकूच ना न्ही भांगार इतले. ओके, भांगार तेणी घेवकूच ना, तूं दितले खंयचे ताका भांगार. फाटल्या दिसांनी जेन्ना एक केस जाल्ली पळय म्हापसा मर्डर हांगासर, अशेंच कोण आंध्राचे येयलेले पुलिसांनी कोणाक उकल्लेलो, पूण विथआउट इंटिमेशन लोकल पुलिसाक दिनासतना अशेंच कितें जालां ह्या केसीन? हय हय अशें जाल्लें. म्हणजे लोकल पुलिसाक कोण सांगूंक ना तेंच्यांनी? सांगितलें. या, आता तुम्ही सगळे हांगासर जमले. जमले. तुम्ही पुलिसाक मेवले? तुम्ही हय मेळ्ळे आमी. कितें सांगलां? ते आता लोकल पुलिसाक मेवले म्हापसा? हय, मेळ्ळे ती मेळ्ळे. आहे. हय, ते आमी डिस्कशन आतां करताले तेंच्या कडेन. पण अच्छा. हे म्हणटात ते आमकां भांगारूच दी म्हणटात. भांगार दी म्हणटा हांगासर, भांगार दी म्हणटात. भांगरदी म्हणटा ना जाल्यार ताका घेवन वयता म्हणटा. नाल्यार घेवन घेवन वयता म्हणटा. हय, जाल्यार ताका घेवन वयता. म्हाका इतकेच मागणी हेका कितें तरी कायदो काडपाक जाय की डायरेक्ट आमी कितें चोर न्ही शेट. आतां खंयचोय जो कारागीर भांगराचें काम करता पळय ताका एक आतां कॅश मेळना, एज अ मजुरी ताका भांगर मेळटा, कितें तूट म्हणून इल्लेशें 200 मिलिग्राम 500 1 ग्राम 100 ग्रामाचेर त्या हिशोबान मेळटा. सो तो जर भांगर विकिना आनी आमी जर कोण शेट तेंचे भांगर घेयना जाल्यार ते खातले कितें भांगर? सो तांकां ते हें करचेंच पडलें आनी आपल्याक कॅश करचेंच पडलें भितर. सो हेतून आमी शेट थोडे कितें भांगर घेता ते हेजे उलटें जाता की फुडें तेकाच धरता पुलीस, तेका बोट दाखय सांगता आनी उखलता. अशें जावप. जेन्ना आता एक प्रश्न आसा भाई, जेन्ना तुमच्याकडे एक कामगार, आता तुम्ही कारागीर सगळे, तुमच्याकडे जेन्ना एक कामाक कोण येता जाल्यार तुम्ही पेमेंट कित्याक तांकां दिना मागीर? पेमेंट आसता तांकां थोडो. ओके, तेच्या अतिरिक्त तांकां तूटूय मेळटा. तूट म्हणल्यार वेस्टेज मेळटा. वेस्टेज. अमकें काम केलें 100 ग्राम काम केलें 2 ग्राम तांकां मेळटा. सो ते पोटा पाण्याक 2 ग्राम ते आमचे कोणी शेतीक विकता. अशें हे आमचे तुमच्याच भितर तुमच्याच भितर विकतात ते? आमचे रोलिंग. ते मे बी भायले आसूं शकता, हांगा आमचे कडेन कामाक आसा. ओके, हितून कितें जाता, ते एकदां 2 ग्राम विकला आनी समज तर फुडें खंयसर ताणें चोरी केली वा ना केली आमकां खबर नासता, तेकाच घेवन येता आनी तेका सांगता हेका बोट दाखय, तूं हेका भांगर विकला. तेणें मे बी केला आसत ना आमकां खबर ना, पूण तो सांगता हेका म्हण 200 ग्राम विकत. मग आता जितले तुमच्याकडे कामगार असतात त्यांच्या सगळ्यांचे तुमच्याकडे ID कार्ड बी सगळे केल्ले असता? ओके. सो हितून कितें तरी आमी CMA कडेन मागता की कितें तरी असो कायदो येवपाक जाय की हे डायरेक्ट हॅरेसमेंट जाता. डायरेक्ट हे आमचे शेटीक हॅरेसमेंट जाता आनी त्या हॅरेसमेंटाक लागून आमची शेट मागीर कितें करता, लास्टाक शेवट मांडवली करता की थोडे भितर करया सेटलमेंट. अच्छा, अशें करून ते मांडवली करता आनी लास्टाक ते सेटल जाता. इतके वर्सां आमी उगी रावले, पूण हे आतां अती हेच्या फुडें आतां पळय आमचे जे कारागीर आसा ते मोजके नीज गोंयकार म्हणटा थोडेच आसा. आतां तांकां जर वाचयतले अशें जर जायत जाल्यार ते काम सोडटले आनी घरा बसतले बेकार. सो सगळे भायलेच कॅप्चर करतले. ऑलरेडी भायले जाल्ले आसा हांगा. सो थोडे जे नीज गोंयकार आसा ते वयतल्यात. सगळ्याच धंद्यांनी नीज गोंयकार काबार जायत आसा. कसले म्हणटा टॅक्सी म्हण कसले मनीस. सो हे जे थोडे उरल्या पळय हे काबार जातले थोड्या दिसांनी. सो CMान हेजेर दखल घेवन. सो तुमचे म्हणणें आसा की विनाकारण काय प्रूफ नासतना फक्त चोर सांगता म्हणून उखलून व्हरप हें सारकें न्हय. हांव तितलेंच म्हणटा की चोर बोट दाखयलो म्हणून आमी घेतला अशें न्ही. फक्त इतलेंच की चोर आमी घेतला कित्याक प्रूफ करप बाबा ह्या मनशान घेतला जाल्यार वेगळी गोश्ट. नाल्यार चोर आनी कोणूय येतलो चोर दाखयतलो बोट हेणें घेतला म्हणटलो म्हणून चोर न्हय घेतला न्ही ते प्रूफ करपाचें. जेन्ना आंध्राचे पुलीस येयले तेन्ना तुमी मेवले तांकां, तेंच्यांनी सांगलां तूं कितें तुमकां? हांव मेळूंक ना तांकां. ओके, पण अध्यक्ष तुमी मेवला तांकां, कितें सांगलां? ते म्हणटा भांगार दी म्हणटा. ओके, भांगार दी आनी मागीर हांवें म्हणटा तुमकां भांगार म्हणटा 10 ग्राम दिता म्हणटा. चल 10 ग्राम दिता तांकां सांगता आनी 10 ग्राम दिवपाक लायता. 10 ग्राम ना म्हणल्यार 310 ग्राम जाय म्हणटा. 310 ग्राम 310 ग्राम सांगता. ना पण दिवंकूच तेणे म्हणजे एकामेकांनी मांडवली जर जावंकूच ना जाल्यार कित्याक दितात? ते सांगतात म्हाका अशें म्हणल्यार तू कर म्हाका उलोवंक लागलो तो. तशें हय म्हाज्या कडेन करूंक लागलो तो. तुमकां ते फोर्स कर म्हणटा तो. बरें म्हटलें अशें हांवें. पूण तशें दिवंक ते 10 ग्राम म्हणून दिवपाक जायना न्ही. ओके, अशें म्हणजे तुमकां मुद्दाम फोर्स करून सांगतात फोर्स की करता तो. येस. सो तुमी आतां कशें व्हरोंक तांकां दिवचें ना? प्रूफ करूनय प्रूफ करून मागीर व्हरून प्रूफ करून न्ही कितें ते. येस, प्रूफ केल्याशिवाय ना. प्रूफ करून प्रूफ करून ताणें घेतला म्हणून घेतला जाल्यार मागीर व्हरा. तुम्ही बोट दाखयता तेका बोट दाखयला व्हरोंक शकूंक दिवचें ना. कोणाकूय बोट दाखयता तेका व्हरतले उखलतले. आनी ते बी आंध्राचे पुलीस गोंयचे न्ही.
ना, प्रत्येक टाइम तेच जाता. म्हणजे गोंयकारांक धंदोच करपाचो ना हांगासर सगळे भायले तेम धंदो करतले गोंयकार कितें बेश्टे बसून रावतले हांगासर आमी हांगा पयलीं कामाचो वाट लागलेले कामां ना भांगर वाडला सध्या. इतकें भांगर वाडल्या कामाक ना काम ना लोकांक. आमचे कारागीर बेकार बसून आसात सगळे कारागीर कितें आनी ते सिव्हील ड्रेसान येतात सिव्हिलान येयल्या पुलीस सिव्हिलान येयले कोणाक किडनॅप करता म्हणून गोवना कितें उखलता म्हणून गोवना युनिफॉर्मान येवंक जाय न्ही कितें वॉरंट घेवन तरी येवंक जाय डायरेक्ट येता उखलता म्हणजे कितें रॉंग कोण वॉरंट हाडलेले तेंच्यांनी कांयच ना काय ना. ओके पुलीस म्हणून बोट गोवना दाखोवंक जाय पुलीस म्हणून गोवना आनी कोण म्हणून गोवना ते कोणी येतलो आनी घेवन वयतलो तुम्ही आज त्या आंध्राचे पोलीस आयला ते त्यांची चौकशी कितें केल्या ते येतात आणि असे कार्ड दाखयतात आणि चालले आपले बाबा त्यांची तुम्ही बाबा ते रिटायर जाल्ले पुलीस आसा काय ड्युटेज वयले आसा ते तुम्ही पयलीं चॅक करपाक जाय मिडियानूय चॅक करपाक जाय पुलिशेनूय चॅक करपाक जाय सगळ्यांनी चॅक करपाक जाय बेटा अशें काडून दाखयले आनी ताका बाबा हो तर आपण पुलीस म्हणून सांगलो आनी ताका उखलून व्हेलो हे शक्य ना आनी आमी ताका कशें व्हरूंक दिवचें ना त्याचो सगळी चौकशी सगळी तेजी सारकी जावपाक जाय कळ्ळें आनी तुमी सगळे हे सगळ्यांनी सगळे तेजे कार्ड सारके चॅक करपाक जाय खरोच तो ड्युटेर वयलो आसा पुलीस काय नॉन ड्युटी वयलो आसा कितें आसा सगळें पळोवपाक जाय काय रिटायर जाल्लो आसा तो पळोवपाक जाय आनी ह्याय पुलिसांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनार तेंच्यांनी पुलिसांनी तेंचे कार्ड हातीन घेवन पळोवपाक जाय पुलिसांनी तेंच्या अंदाचे भायले पुलीस आयले आनी अशें दाखयले आनी अशें वळसाण घातले तेजेर आमी मान्य करपाचें ना ते मेन म्हणजे चोर दाखय चोर सांगता आनी व्हरोंक आमी दिवचे ना सो प्रूफ आसा प्रूफ करूनी हांगा आमच्या फुड्यान प्रूफ करूनी बाबा हेणे घेतला म्हणून आनी व्हरूनी जाल्यार हें जावचें ना कितें आसा तुमी प्रूफ काडात सगळें जें कितें आसा. लागता कित्याक कोण पळयता आज बसून कोणें चॅक करून पळोवना तेंचे कार्ड प्रत्येक कोणें कोणी चॅक करून तेजे कार्ड पळोवना हे जे आयज ह्या मनशाक घडला हे जे आयज ह्या मनशाक घडला खंय तुका ती गजाल खंय तुका कोणाकूय घडटली कोणूय शेड असो मागीर हांव सांगना फाल्यां ती कोणाकूय घडटली आमचो धंदोच गो खंय तुका आमचो धंदो काम करपाचो तितलेच मेन सीमीत ना आमच्या धंद्यान खंय तुका विकतूय घेवपाचें आसा खंय तुका सेल ऑफूय करपाचें आसा तितून भांगर जे रॉ प्रमाणे येता पळय तेजोय धंदो आसा तोय सेल ऑफ जाता खंय तुका तोय घेवप जाता सो हे म्हाका एक लॉजीक हितून समजना खंय तुका की कोणूय फाल्यां येतलो खंय तुका आनी अशें बोट दाखयतलो फाल्यां येतलो म्हाका सांगतलो 2000 सालान खंय तुका हांवें वेव्हार केलो म्हणून कोणा कडेन सो हेजो अर्थ कितें ते भांगराचें जाता कितें शेवटी आमी जेन्ना मुदी पसून पळयता पळय ती मुदी जेन्ना आटयतात ती मेळ जाता ती मेळ जाली मुदी कोण सांगूंक शकता बाबा कोणें आटयलें आनी कितें केलां तें कोणें सांगून दाखोवचें म्हाका पळया इज इट पॉसिबल सो ही गजाल कोणें तरी बाबा तकलेन घेवची कळ्ळें तुका की शेट हांगा सगळें नाडपाक बसोंक ना शेट आपल्या प्रामाणीकपणान धंदो करता आपलें पोट चलयता आनी फाल्यां एखादें कोण उठून असो जो येयलो आनी तेणें आरोप घातलो कोणाचेर कळ्ळें तुका त्या बाबड्याच्या फॅमिलीचें कितें आतां ह्या मनशाक जाका आतां डिटेन करून व्हरपाक सोदता पळय कळ्ळें तुका दॅट टू विथआउट प्रूफ ते तावता ही तेंच्या हास्यास्पद गजाल आसा की विथआउट प्रूफ विथआउट हॅविंग प्रूफ कळ्ळें तुका कशें ह्या मनशाक बाबा कोण असो उखलून व्हरूंक शकता अरे हांगा बारीकशे गजाल घ्या कोणाक पेट्याक पसून कोण कितें करीत जाल्यार दे आस्क फॉर एविडन्स ताका एविडन्स मागतात ते पेट्याक पसून कितें जायत जाल्यार आनी हांगा एका मनशाची गजाल करता म्हणजे एक्यूज धंद्यान अशें कितें आसा फक्त एविडन्स काय ना चोर दाखयता तो एविडन्स अशें धरतात आनी व्हरून व्हरतात सो प्रूफ काय नासतना तो डायरेक्ट व्हरता कितें प्रूफ आसा प्रूफूच ना न्ही आमी कितें म्हणटा जर तेणे घेतला प्रूफ करा आनी व्हरा येस प्रूफ करा न्ही फक्त तुमी येतले बोट दाखयतले आनी व्हरता हें जावचें ना आनी ते पयशांची कितें रिकवरी जाल्या कितें ना काय ना कांयच ना ना. तो व्हरतलो येतलो चोर दाखयतलो बोट दाखयतलो पयशे तेणे घेतले म्हणटालो सगळे करतलो पयशे चोर चोर खावन बसतलो तेवडेन ते बसतले त्रासान कोण शेट कारागीर कोण आसा पळय ते पण हे म्हणटा पूण घेन आसतना प्रूफ करा आनी व्हरा आमकां प्रश्न ना घेन आसतना बेटीत बोट दाखयलें म्हणून आमी धाडचे ना तर तुम्ही आता सगळे हे म्हापसा बार्देशाचे ज्वेलर्स हय आमी ज्वेलर्स आमी कारागीर सगळे तुम्ही कारागीर येस ज्वेलर्स आनी तो घेतला तोय बी कारागीर कारागीर ज्वेलर्स न्हय कारागीर तुम्ही कितें आमी सगळे कारागीर आणि तो लाखांनी रुपया मागता हा लाखांनी हाडून दिवप तेणे दिवप म्हणजे घेन आसतना कशें दिवप आता तो एका दिसा अचानक पोलीस येता आणि लाखांनी रुपया तुझ्याकडे भरून मागतात तो खंयच्यान दितलो ऑन वॉट बेस मागता आता ते खंयचोच बेस ना तेच्याकडे बेस फक्त ना. त्यांच्याकडे स्टेटमेंट आसता चोरान दाखयल्ली आसता हो एकूच स्टेटमेंट त्यांच्याकडे ओके बाकी त्यांच्याकडे कांयच प्रूफ नाही तेंच्याकडे कितें प्रूफ आसा काय प्रॉब्लेम ना तेंच्याकडे कितें प्रूफ आसा जाल्यार दाखया पुलिसान की पुलिसां कडेन तो चोर दाखयता म्हणून न्हय पुलिसां कडेन प्रूफ आसा एविडन्स कितें आसा बाबा हेणे घेतला म्हणून पुलिसां कडेन न्हय चोरा कडेन न्हय चोर बोट दाखयता म्हणून न्हय आमी चोर म्हणतो चोराक आमी वळखना आनी गजाल हांगा नमूद करपाक सोदता आतां आमची गिरायकां पसून आसता पळय तुका ते आमच्या कडेन भांगर करपाक म्हण दिता विश्वासान दिता तुका तेन्ना ते कोण 2 लाख दिता कोण 50 दिता कोण 5 लाख दिता
ते आमी विश्वासान घेतात आनी ताका विश्वासान आमी काम करून दितात. आतां एक म्हाका अशें म्हणपाक जाय जर हे पयशे जे आमचे कडेन येता फाल्यां ह्याच गिरायकांचो कितें करून जर ते पयशे हाडून आमच्या हातीन दिले आनी फाल्यां जर तेणें आमचेर बोट दाखयलें जाल्यार होच यशो असो जातलो. तो आमकां घेवन परत तेणें फक्त कंप्लेंट करपाची इतलेच उरता आनी काय उरचें ना. पूण म्हाजो जो धंदो आनी हांवें ते पयशे घेनासतना हांव फुडें कसो वयतलो? म्हाजो धंदो करूं शकना बदला. हांव कित्याक पळोवपाक वयतलो तेणें पयशे खंयसर हाडल्या ते ना, कित्याक म्हाजो धंदो तो. आमचे म्हणजे परंपरागत ही आमची जात कळ्ळें तुका. आनी ह्या जातीन हो धंदो ह्या पद्दतीन केला जितून विश्वास आसा. विश्वासा शिवाय धंद्यान कांय ना. सो ही गजाल म्हणजे समजूंक जाय. आनी म्हाजें आतां प्रामाणीक मत आसा हितून कळ्ळें तुका की खंय तरी ह्या सीएमान आमच्या जेणें सगळ्यां खातीर कितें बरें केलां तशेंच ह्या आमच्या समाजा खातीर जेन्ना आमी आतां प्रकार घेवपाक सोदता की कितें तरी आमच्या खातीर जेणे करून म्हाज्या भशेन आमचे जे कारागीर आसा तेची परिस्थिती सद्या आतां कळ्ळीच खसलेली आसा. कित्याक भांगराची रेट इतली वाडल्या काय तुका की लोकांक काम ना. तेंच्या फॅमिलीचो तेंचे सीएमान आमचे विचार करचो फुडें तेंचे भले जावंक जाय. सो असो जर कितें जर कायदो येयलो जो बरो आसा जो आमच्या सगळ्यां खातीर बाबा उपयुक्त आसा त्याच्या खातीर आमचो अध्यक्ष म्हणा आमचे जे कमिटी मेंबर्स आसा आनी आमी जे त्या कमिटी मेंबर्स आसा तुका आमी सगळे वयतले आनी सीएमाक खंय ना खंय तरी कितें ना कितें हेज्या खातीर आमी लेखी कितें ना कितें दितले आमच्या कमिटी मार्फत. तेन्ना सीएमान आमचे विचार करचो आनी आमचो जो हो मुळावो प्रश्न आसा कित्याक हे आतां 3-4 फावटी घडला फाल्यां आनी कोणाचेर घडटलें. सो दीस शुड नॉट हॅपन अगेन एंड अगेन. कित्याक जेचेर म्हणटा आनी जेका दुखता पळय तेकाच ती कळटा कितें आसता ती. सो ही गजाल फक्त बाबा म्हाका एज अ कारागीर जेन्ना कस्टमर तुमच्या कडेन येतात तेन्ना तुमच्या कडेन तो सगळो रिकॉर्ड आसता रिसीट सगळें दितात तुमी. आमी दिता न्ही आमचो वेवहार असो आसता न्ही जेन्ना कोण आमकां आनी एक सांगपाक म्हणल्यार एक भुरगो घराचो एक सांगपाक उदाहरण अशें घडलेलो आसा. एक घराचो भुरगो एक मुदी हाडटा आनी विकता अशें धरून चल. येस. सो एक त्या घरांतलोच जेन्ना आवय